मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवंक आशेता तुका मेळूंक पात्रेता तुझ्या वेंगेत रावत आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळूंक पात्रेता तुझ्या वेंगेत रावत आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो हर एका मनशा थंय एक ना एका तरेचें भें म्हणलें आसा आनी जायत्यांक भें दुस्मानाचें आनी जायते दुस्मान आसात म्हणलें चिंता मतीन दवरून मनीस भियान जियेता पण आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका धैर्य दितले खंयच्याच दुस्मानाक कोणेच भिवची गरज ना देवाक वळखल्या भुरग्यांनी दुस्मानाक भिवची गरज ना देवाक वळखल्या भुरग्यांनी देवसाराक भिवची गरज ना कित्याक कोणाक खंयच्याक भिवची गरज ना असलें भें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा वय तर आमी देवाक आनी कितें वळखोंक ना म्हणलो अर्थ देखून अशें असलें चिंता तुजें तें आसा जाल्यार हे असलें भें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा तर आमी काल तेंपणां वळखून घेवया देवाक वळखनातलेल्या वरवीं हें भें आमचें तें आसा उरलां देखून हाका कारण तुजें आनी म्हजें आमचें पाताक मात्र न्ही ना समजोनी ह्या जनवयाचो आमकां अभाव आमचे थंय स्वता विशयांत आमी नेनाव देखून काल तेंपणी आज आमी सुकल्या कित्याक देवा वळखनासतना जायते वायट आमी आदारला मात्र न्ही आमी जिवीत होगडायलां म्हणलें देवा मुखार वळखून आमची पातकां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी तर पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवसार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससणच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर महिमा देवा गोसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्रेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इतक्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर
एकलोच तो परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. बहुपदवेदरा बापा, आमचो भावार्थ भरोसा आनी पातीन विश्वास तुजेर दवरून सदांच आमच्या दुस्मनाचे जैत व्हरूंक तुजी कृपा आपणावन तुज्या उतरांचेर आमी आमचें जिवीत बांदून हाडटा. तर खंयच्याच दुस्मनाक भियेन आसतना तुका एकल्याक मात खरें आनी इजा देवाक भियेवन कितें तुका मानता तें करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. जेरेमिया पुस्तकांतले अवसर 20 ओळ 10 ते 13 पर्यंत. कित्याक जायते जाण असे पुसपुसतात ते म्हाका आयकता. सगळ्या वाटांनी आकांत ताका गुन्यांवकार करा, ताका गुन्यांवकार करुया. सगळे म्हजे लागशिल्ले इश्ट हांव केन्ना आदलोवन पडोन गाय म्हूण पळोवंक आयते रावलात. ते म्हणटात घडये तो भुलोवन पासान पडटलो, आमी ताचेर जैत व्हरतले आनी ताचे फारीकपण घेतले. पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा. देखून म्हजे दुस्मन आदलोवन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात. ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफळ जावचे नात. तांची साश्टीक लज केदींच विसरून वयची ना. दळबरांच्या सर्वेस्परा, तूं नितीवंतांची तपासणी करताय, काळजा मनान तूं पारकिताय. तूं तांचे कडचे घेतले ते फारीकपण म्हाका पळोवंक दी. कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला. सर्वेस्पराक गायन करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा, कित्याक ताणें दुबळ्यांचो आत्मो नश्टांच्या हातांतलो निवारला. देवाचे उतारे. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सोमेस्पर जानो नावाडा सोम्या सर्वलोकानो अर्घदिया देवा. सोमेस्पर जानो नावाडा सोम्या सर्वलोकानो अर्घदिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. सांजुआं परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभवर्तमान आवस्वर 10 वळ 31 जावन 42 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 10, verses 31 to 42. तो वळजू देवानी ताका पात्रांक म्हणून परत्यान पातोर वेंचले. देखून जेजू म्हणालो, बापाचे पदवेन जायतीं वर्तीं कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्यात. हांचे भितरल्या खंयच्या कामा पासून तुमी म्हाका पात्रांक सोदतात. देवान ताका जाप दिली, बऱ्या कामा खातीर आमी तुका पात्रयना, पूण तूं करताय ते देव निंदे पासत. तूं एक मनीस तरी तुका देव करताय. जेजून जाप दिली, तुमी देव म्हणून हांव सांगता. ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयल्लीं आसात की नात. जर देवाचे उतार प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यात आनी पवित्र पुस्तकाचे उतार केदींच भोंगूंक नजो, तर म्हाका बापानच धाडला आसता. हांव देवाचो पूत म्हणून म्हळें देखून हाणें देवनिंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचें. हांव म्हज्या बापाचीं कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सत मानिनाकात. पूण हांव ती करतां वय जाल्यार म्हाका तुमी सत मानिना तरी हांव करतां तें पूण सत माना. तो बाप म्हजे थंय, तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हणून तुमी मानून घेतल्यात. आनी हें तुमच्या मनांत चड आनी चड रिगतलें. तितल्या सुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले, पूण जेजू तांच्या हातांतलो सुकोवन गेलो. तो परत्यान योर्दान उतोरन
जुवांव आनी स्नान दिवन आसलेले ते सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो. जायतो लोक ताचे सरशी आयलो. ते म्हणटाले, जुवांवन कसलें असर हें केलें ना, पूण ह्या मनशा विशांत जुवांवन सांगिल्लें सक्कडी सत जालें. अशें थंय साबार जण ताका सत मानूंक लागले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. साबार जण ताका सत मानूंक लागले. देवाचें उतर जायतो काळ तावन आयकोन आसा, आमी खरेंच ताका सत मानता गी म्हणलें सवाल आमकां विचारया. आमी खरेंच ताका सत मानता तर ताजें उतर आमी स्विकार करता, मात्र तें उतर आमी पाळटा, वय तर आमी जियेता. काल सांगा वस्ते रेतीर जाली. 50 आनी 1 जण हांगासर वस्ते रेतीरेंत आसले. आनी पयले पुटी हांवें पळयलें, सुरूच्या दिसांतून अखेरचो दीस पर्यंत ह्या वस्ते रेतीन आसले सर भाव भयण एकदम सुटसुटीत आसली, जिवाळ आसली. तान येवन बुकेवन अत्रे गावन म्हणल्या बरी ती ह्या रेतीरेंत आसली. सुरूच्या शिकोवन येता निमाणे शिकोवन पर्यंत. आनी ह्या रेतीरेंत हाज्या पयलीं साबार रेतीऱ्यो केल्यात हांगास. थोड्यांनी 2, थोड्यांनी 3, थोड्यांनी 5 केल्ल्यो आसात. आनी कालच्या दिसा हांगासर साक्ष दिताना एका भयणीन म्हळें, हाज्या पयलीं रितीर केल्या जाल्यार म्हज्या जिवितांत जाल्लीं गणितां तोडी परत्यान परत्यान म्हाका उडास घेतली आनी म्हाका बेश्टयतली, पूण ह्या रेतीरेंत जेजून म्हाका धैर्य दिलें. कित्याक म्हळ्यार इनर हिलिंगांत भितरल्या पेकोन्यांत हांव तुमकां स्टेज बाय स्टेज तुमकां चलोवन व्हरतना तुमी जाणात. पयले 6 हप्ते आवय कळीत नासलेल्या वेळार, उपरांत उरले म्हयने हें प्रसूतपण जाता पर्यंत, आनी उपरांत प्रसूतपणांत तावन 5 वर्सां म्हणसर 5 तावन 12, 12 तावन 18, 18 तावन अंवकारपणाची जिणी, आनी उपरांत काजारी जिणी, आनी उपरांत आतांची जिणी तुमचे मुखार दवरता आसतना ह्या भयणीन काल साक्ष दिताना म्हळें, 12 तावन 18 वर्सां मदें कितें हांवें केलां घडलां तें म्हाका परत्यान परत्यान दोसतलें. म्हाका धैर्य नासलें, म्हाका भिरांत आसली, म्हाका कावजिणी आसली, पूण हे फावटी जेजू खुद्द म्हाका मेळोंक आयलो, पळोवंक आयलो, सांगूंक आयलो, हांवें सगळें तुका बक्षिलां, सगळें तुजें हांवें धुवन काडलां, त्या विशयान तूं चिंती नाका, सगळें पोरनें गेलें, सगळें नवें जालां म्हणून म्हाका धैर्य मेळ्ळें म्हणाली. कितें मेळ्ळें? म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका. जायत्या जाणांक तुमकां हांगा मागण्या घेतल्यांक शुक्राच्या सोनवारच्या उबे रावन मागोवंक धैर्य ना. कित्याक? जायत्यांक तुमकां रेतीरेन तुमी आसात, वस्ते रेतीर केल्या, शुक्राच्या सोनवारच्या रेतीर तुमी करतात जाल्यार तुमी उबे रावन एक मागणें करूंक, उबे रावन एक अर्गां दिवंक तुमकां धैर्य ना. कित्याक? कित्याक भिरांत? कित्याक कावजेनी? कित्याक आकांत? तुमकांच तुमी विचार. कित्याक? आमी धैर्य दितल्या देवाक संपूर्ण तरान आनीक वळखूंक ना. आमी कित्याक धैर्यान उलयता हांगातून? सगळो संवसार म्हजे विरोध आसा म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा वय मू. संवसारांत कितलोसो लोक म्हजे विरोध आसल्यार म्हाका कित्याक धैर्य? अहंकाराचें धैर्य गे, गर्वाचें धैर्य गे. कित्याक धैर्य? धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें धांवडाय, भोजोवच्या आत्म्या खंत मोजीनी. धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें धांवडाय, भोजोवच्या आत्म्या खंत मोज. धैर्य दितलो एकलो आसा, बळ दितलो एकलो आसा, तुका सुटका सोडवून दितलो एकलो आसा, तुका संपूर्ण तरान स्वतंत्र करतलो एकलो आसा. ताका तुमी वळखा जाय. आनी ताका वळखल्या उपरांत कसलीच भिरांत कावजेनी आकांत. हांगासर वस्ते रेतीऱ्या वेळार आमचो भाव रोशानी आसलो ह्या वस्ते रेतीरेंत, आनी ताणें हांगा आराधना वेळार उक्त्यान मागिल्लें. पयलें तो चिंततालो
सत जाणा जावच्या पयलें तो चिंतालो खंय हो म्हजो दुस्मान तो म्हजो दुस्मान ती म्हजी दुस्मान हा म्हणून. पूण हांगा सत कळी जाल्या उपरांत कोणूच म्हजी दुस्मान नात म्हूण ताका कळ्ळें खंय. संवसारांत कोणूच म्हजी दुस्मान म्हणली नात, एकलो आसा. कोण तो? देवसार मात्र. देवसार मात्र आमचो दुस्मान. कितें देवाचे उतार सांगता पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 5:8 1 Peter chapter 5:8. जागी जाया, जागी जाया, जागृत रावा, जागृत रावा. तुमचो वैरी देवसार. बरयलां तुमचो वैरी खंय एकलोच. कोणी तुजो म्हजो आमचो वैरी आसा जाल्यार, तुजो म्हजो आमचो दुस्मान आसा जाल्यार एकलोच. कोण तो? तुमचो वैरी देवसार. बरयलां तें दाळीचो सार न्ही, देवसार. गोरोस घालतल्या सिंहाबरी, गोरोस घालतल्या सिंहाबरी. कोणाक गिळचे कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. आता देवाचो दुस्मान सॉरी तुमचो दुस्मान देवसार जाल्यार तुमकां देवाची वळख नाल्यार तो दुस्मान तुमकां दुस्पटायता, तुमकां कश्ट दिता, तुमकां देग दितात, मात्र तुमकां बेश्टायता. देवसार बळवंत की देव बळवंत? आमी वाचता जुवांच्या मांजेलांत आवस्वार 14:30 जॉन चॅप्टर 14:30 जेजूस म्हणटा न्ही आतांच ह्या संवसाराचे अधिपतीक लोटून भायर घालतले. आनी आता ह्या संवसाराचो अधिपती, आता ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला येवंक आसता. लागीं जाला आसता. आनी की चड वेळ हांव तुमच्या लागीं उलोवचो ना. संवसाराचो अधिपती कोण? हांगा वस्ती रेतीरेंत आसलें कळ्ळां. संवसाराचो अधिपती कोण? देवगी, देवसार, सैतान. देखून तूं जेजू म्हणटा संवसाराचो अधिपती असो वेळ लागीं जाला आसता. चड वेळ हांव तुमच्या लागीं उलयना. ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. कोणाचेर अधिकार ना? तरी देवसार बळवंत की जेजू बळवंत? तरी जेजूक आमी धरना साव देवसार तुजो वैरी की हें तो पळोवन धांवता. पळया न्ही गे जाकोबाच्या पत्रांत 4:6-7 जेम्स चॅप्टर 4:6-7 जाकोबाच्या पत्रांत 4:6-7 कितें म्हणटा? पूण तो दिता ती कृपा आनी की वर्ती ह्या पासत पवित्र पुस्तकीस म्हळा देव गरव्यांक मुखार रावता. देव गरव्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक कृपा दिता. खालत्यांक कृपा दिता. देखून देवाक तुमी खाल जाया, देवाक तुमी काल जाया, देवाक तुमी वळखा, देवाक तुमी जाणा जाया. देवसाराक आड रावा, देवसाराक आड रावा. आनी तो तुमचे तावन पळतलो. पळतलो पानंद पात्राड जातलो, शिमटी काले पोंदा घालून धांवतलो. देवाक तुमी लागीं सरा. कितें वाचलें ती? देवाक तुमी खाल जाया, पयलें खाल जाया. देवसाराक आड रावा, देवसाराक आड रावा. आनी तो तुमचे तावन पळतलो. उपरांत 8वी वळ देवाक तुमी लागीं सरा, देवाक तुमी लागीं सरा. आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. लागीं स देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय, लागीं स देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय. सासनाच्या जिविताक मुखार सर, सासनाच्या जिविताक. देखून जो भाव रोशन म्हणालो हांव चिंतलो हो म्हजो दुस्मान तो म्हजो दुस्मान ती म्हजी दुस्मान आहा म्हणून. हांगा कळ्ळें म्हाका कोणूच दुस्मान म्हणली ना. तो एकलो मात्र. कोण तो? वय. पूण आतां जेजूक वळखल्या उपरांत तोय तुजो दुस्मान. जेजू खरें सांग वळखला जाल्यार तो तुजो दुस्मान गी. तो आत्तां आमी आयकलें देवाक तुमी काल जाया, देवाक तुमी लागीं सरा, देवसाराक आड रावा आनी तो तुमचे तावन. जेजू तुमच्या सांगात असल्यार देवसार लागीं येते. उजवाड तुमच्या सांगात असल्यार काळोख लागीं येताय. ल्हानशें चिंता पुरो. म्हज्या हातांत उजवाड आसा खंयचो काळोख लागीं येताय. उजवाड नातल्या वेळार मुखल्यान काळोख, उजव्याक काळोख, दाव्याक काळोख, फाटल्यान काळोख, खंय गुल्यारी काळोख. वय मू पळया न्ही गे. तरी उजवाड म्हणल्यार देवाक तूं घेवन आसाय. उजवाड म्हणल्यार जेजूक तूं घेवन आसाय. ह्या उजवाड म्हणल्यार पवित्र आत्म्याक तूं घेवन आसाय. ह्या उजवाड म्हणल्यार देवाचे उतार तुजे थंय तूं पातयेवन आसाय, स्विकार करून आसाय. खंयचोच काळोख तुज्या भोंवतणी येवचो ना. देखून सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयलें. सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयलें. दुस्मानाच्या इजातां
जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजात. जेजून म्हाका देखून ना भिरांत. खरेंच तूं खऱ्यान इजा देवा वळखालाय वयतर तुजें तें म्हजें तें आमचें तें भिरांत म्हणली आसूंक नजो. आमी वाचता जुवांच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 4:18. देव म्हळ्यार मोग. तो मोग म्हणलो देव तुजें तें आसा तर कोणाकच भिवचें न्ही, कोणाकच बेश्टवचें न्ही. ऐका 1 John chapter 4:24. मोग असलेले कडे मोग म्हणलो देव आसले कडेन भिरांत ना. भिरांत म्हणली ना. संपूर्ण मोग संपूर्ण मोग. भेन दावंडायता. संपूर्ण मोग कोण? संपूर्ण मोग कोण? हांव मोग म्हणलो कोण? देव म्हळ्यार मोग कोण? ना, संपूर्ण मोग देव जावन आसा. संपूर्ण मोग सर्वेस्वर बाप जावन आसा. वाचता आमी जुवांच्या पयल्या पत्रांत वस्वर 4:8-16. John chapter 4:8 कितें म्हणटा? पूण मोग करी नातलेल्या मोग करी नातलेल्यांक देवाची वळखूच देवाची वळखूच ना. कित्याक? कित्याक? देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. संपूर्ण मोग कितें जावन आसा? कोण जावन आसा? आनी देवाचो विरोधी आसा गी. देवाक एक दुस्मान आसा गी. आसाय. देवाक दुस्मान ना. देवाच्या भुरग्यांक दुस्मान आसा वय. देवाक कोणूच दुस्मान आसूंक सादत ना. कित्याक? खंयचो दुस्मान ताचे मुखार उबे रावंक सोंसो ना. उजवाडा मुखार काळोख उबे रावताय. मोगा मुखार राग उबे रावताय. ही सकट मोग अंत आसात तूं राग करन येताय. ही आसन कळोवन आसात तो मोग करन आसात राग थंय रावताय. ಒಳ್ಳೆ ಕೊನೆಗೆ ಹಂಗೆ ಮಗ್ಲೆ ನಿಂಗೆ ಪೊಯ್ಲೆ ಹಿಂಗಾರ ಬಾಬಾ ಅಂಟ್ರುನಂತು पयलें झगडें लढाई मारामारी मात्रणी सोरो आनी बेबदेपण सगळें आहलें वय मू. आतां खरी शांती बायल शांती न्ही. बायल शांती कशी आसा न्ही गे? दुवानिशा कशें आसा. पूण त्यो गाय मेळोन घरांत कितें आसा? जेजू सांगाता येसू इरवा मनेयल्ली ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆ. ह्या वस्तेरित्रे वेळार जायत्यांनी एकल्या दोगांनी जायत्यांनी म्हळें फादर आमकां हांगाच रावूंक जाय म्हळें. हांवें सांगलें तुमी हांगाच राव हांव येता म्हळें. हांगातून वचूंक नाका आमकां. मात्र न्ही तेंकलें ल्हानशें भुरगें आसलें आनेटाचें तूं तें म्हणटा मम्मी मम्मी म्हाका हांगाच रावूंक जाय. आनी ताका कितें हांगा रावूंक जाय गुत्ता गे? भुरग्याक हांगा पेटे आसात, हांगा सुकणीं आसात, हांगा हळे माशली आसा, हळे हांगा थंय खावंक आसा. व्हडल्यांक कित्याक रावूंक जाय? व्हडांक कित्याक रावूंक जाय? जेजू सांगाता घेवन रावूंक जाय. हांगा आसले रितीरेंत तेगराय भुरगे ते एक भुरगे मुखार आसले तांकां कितें जाय रावूंक जाय. कित्याक हे दीस जेवण सकट जेवतात ते जेविनात. हांवें सांगलें ते हाजेर ते मॅटाचेर उबे आसा. कित्याक जेवण? भूक लागना म्हणलें. म्हाका कळ्ळें कित्याक भूक लागना. सदां हांवें 2 पारां तितीन काटलेटां सांजे तितीन काटलेटां खातात खंय हांकां दुसरी भूक कशी लागची. ती संगत विंगड. पूण हांगासर तुका आनी म्हाका आमकां कितें वाचलें तुवें? पूण मोग करी नातलेल्याक देवाची वळखूच ना. कित्याक? देव म्हळ्यार मोग. आनी मोग म्हणलो देव तुजें तें आसा जाल्यार भिरांत ना. भिरांत म्हाका ना. कंत म्हाका दोशी ना. धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना. भिरांत म्हाका ना. कंत म्हाका दोशी ना. धैर्य देता म्हजो जेजू. आनी तो मोग संवसाराक आयलो कोणा थंय? जेजू थंय. वय मग जुवांस वांजेला वचप 3:16. John chapter 3:16. देव असो खरो मोग प्रत्यक्ष जाला संवसारांत कोणा थंय? जेजू थंय. ऐका John 3:16. देवान संसार असो. मोग म्हणल्यार देवान संसार असो म्हणजे तुजो आनी म्हजो मनशाकुळ असो. असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. तो कोण? जेजू. ताज्या मोगाक गड आसा गी. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरोंक नाक जाय तो मीत मिरनातलो लो. क्रिस्ताचो
कावणे तावोन कुर्सार पर्यंत मोग ताने केल्लो मोगासो संस्कार ताने मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्तास देखून वस्ते रित्रे वेळा ह्या मोगाचो अनुभव तुमकां जाता आनी त्या जाळा भेम म्हणलें ना आतां पाटी वचूं 1 John chapter 4 verse 18 वो मोग तुजे ते आयिल्ल्या वेळार न्ही संवसारी मोग न्ही कोणाचो मोग तुका बेश्टायता इल्ले एका दिसा ताका इल्लो मोग दाखोव ना तूं जालो बावलो ही पूण क्रिस्ताचो मोग तुका फुलयता आयका परत आयका मोग आसलेले कडेन भिरांत ना मोग आशिल्ले कडेन भिरांत ना संपूर्ण मोग बेन धांवडायता संपूर्ण मोग भेन धांवडायता वो संपूर्ण मोग जावन आसा सर्वेस्पर मोग म्हणलो देव संपूर्ण मोग देखून आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता जेरेमियासाच्या बुकांत आवस्वर 20 वळ 10 तावन 13 पर्यंत आयका जेरेमिया चॅप्टर 20 verses 10 to 13 कित्याक जायते जण अशे पुसपुसतात ते म्हाका आयकता देखून तुज्या म्हज्या ह्या संवसारी जिवितांत कोणी कितले पुसपुसून दी म्हाका अशें पळय आनी कितले जण कोणी पुसपुसल्यार म्हाका कांय फरक पडटाय कांय फरक पडना कोणी कितले जण कितलेय पुसपुसून दित तुमी जाल्यार पुसपुसा या वसा या बसा या कुसा ओ तसोच आसा सांगता ना बरें जाता न्ही आयकता ना तुमी पुसपुसा या बसा वसा कुसा ओ सोत्तू आसा कित्याक जायते जण अशे पुसपुसतात ते म्हाका आयकता दुसरे सांगतात सगळ्या वाटांनी आकांत सगळ्या वाटांनी भोगता न्ही अयो ही उलयतात ती उलयतात ती उलयता तशें उलयता म्हूण माथ्यार दोन बसयले जाल्यार आज तुमी पळय काठान पडते आशिल्ल्यात तयल्या पर आमी गण्य करिना ताका आमी चीत दिना काण दिना ती आमकां बरी खबर न्ही ती आमकां बुरी खबर आमकां नाका आमकां जाय बरी खबर संतोषाची बरी खबर लुका सुवांजेला वचो 2:10 सगळ्या मनशाक बरी खबर देखून हांगा तुमकां आमी बरी खबर दिवंक सोदता आमी न्ही बरी खबर आयका लूक चॅप्टर 2 verse 10 तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाकात पळया केदळा भियेतात तुमी बरी खबर तुमी नेनात देखून भियेतात बरी खबर आयकात आनी तुमकां भिरांत फेल जालो भिरांत वयगिनी बरी खबर पास जालो बरी खबर तरी कोण सैतानाच्या हातान पडला ती फेल जालो बरी खबर कोण देवाच्या हातान पडलो पास जालो बरी खबर ते आसा न्ही की म्हणजे कंतार कितली सोबीत पावलां ती संत सो हाडलेल्या दोताची वर्णक म्हाक जायत ती सोबायतात कितली सोबीत पावलां ती संत सो हाडलेल्या दोताची वर्णक कोणाक जायत ती धांवून येता सेवाक तो हाडटा देवासो दिता बरवसो सस्नाक बालच्या जिनियेसो धांवून येता सेवाक तो हाडटा देवासो सर्वांक दिता बरवसो बालच्या जिनियेसो कितली सोबीत पावलां ती ताची वर्णक कोणाक जायत ती इसायाच्या बुकांत आनी आवस्वर पडनासतना 8 वळू सॉरी आयझाया 52 verse 7 and 8 इसायाच्या बुकांत आवस्वर पडनासतना 2 वळ 7 आनी 8 पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतेल्या देखून तुमी हे देवाचे उतार बरी खबर हाडटल्यांक आयका बुरी खबर हाडटल्यांक पयस करा आमी जायत्यानी आमचें समाधान होगडायलां बुरी खबर हाडटल्यांक आयकून वय की नेंगे पळया तुमी तुमचें समाधान कितलें होगडायलें कितलो काळ होगडायलें कितले वर्सां होगडायलें आजच नेंगे आमच्या ह्या भयणी फ्लोरान मागलें पूण हांगा रितीरवळ तांणीच सांगिल्लें हांगा रितीरवळ तांणीच मागिल्लें उक्त्यान तांच्या दुवेक एकले दूत तांची दुसऱ्यान तांकां कानान घाललें तांकां येवंक सोडिनातलें पूण हांगा आयिल्ल्या प्रांस तितू म्हणटा निंगी कितलें बरें जाता कितलें सुडाल स्पश्ट तरेन आमकां देवाचे उतार अर्थ जाता निंगी कोणें बरी खबर दिल्ली वसा नाकात आयका नाकात पळय मू
ती बोरी खबर आणि ही बोरी पळ्या न्ही वडोल बाबा स्टॅनीन सांगलें न्ही थंय वचना जाल्यार म्हणे सकड हांगा ये हा म्हणून खंय वचना जाल्यार म्हणे सकड म्हळा मात्र न्ही आतां 8 वरां सरी तो तुमकां हांगा देवाचें उतर आयकूंक दिता खंय आनी 8 वरां तुमकां बरें करून वाडून धाडटा खंय रावंक मात दिना हांव ना रावोंक दिता आमी भियेनाकात म्हळ्यार सर्त खंयसर बरी खबर आसा आमकां संवसाराचें कांय पडोन वता कितें गावचें कितें जेवचें कितें सेवचें कितलें गावचें कितलें जेवचें हें आसा ना आमकां जाय संतोश आमकां जाय उल्हास आमकां जाय उर्बा आमकां जाय उमेद आमकां जाय धैर्य दिवचें उतार कितें तें आतां पयल्या वाचपान आयका मुखार पुसपुसतात सगळ्या वाटांनी आकांत संवसारी लोक आकांत संवसारांत आसलो लोक देवाचें उतर आयकनासतना जीव असो लोक आकांतांत आसा खंतींत आसा बेजारांत आसा भियेवन आसा कावजेंत आसा हर एक आतांचें भेम भिरांत तांचें तें आसा पूण हांगा आयलें आमकां खंयच कसल्यांच भंय ना भिरांत ना ना कित्याक सर संपूर्ण मोग भंय धांवडेता वय की न्ही धांवडेला हांगा तुमच्या जिवितांत असलें भंय संवसारी भंय धांवडेला हांगा आतां आमी सुटसुटीत जाल्या दैरादीक जाल्या वय की न्ही पळया ताका गुन्यांवकार करा ताका गुन्यांवकार करूया संवसारी मनीस आमकां गुन्यांवकार करंत बसून दीत न्ही संवसारी मनीस आमकां कितें करून बसून दीत पूण जे एकवटांत असले आमी एकामेका इतल्या उक्त्यान हांगा आमचें आदलें जिवीत कितेंय खालें आसल्यार सकड उक्त्यान सांगल्यार कोणी हांगा एकल्याक आनी एकल्याक गुन्यांवकार म्हणटा गे ना न्ही गे बदलाक जिणी बदलली जेजू ती येवन नवो जालो आतां शुद्ध जालो सो कितें बरो जालो भाग्यवान जालो पवित्र जालो वय की न्ही दोन नितळ जालो संतोश लुकाच्या वांजेलांत आवसवर 15:7 एका पातक्याच्या परतवण्यात कितलो संतोष सरकार जालो आमकां जायना तो संतोष आयका लूक चॅप्टर 15:7 हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातलेल्या 99 नित्यवंतां प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो वडोल बाबा आमच्या अस्तित्वान म्हळें आतां फुलां बरी जाला पयलीं 2 रितीन तो कुडीन नितळ जाल्लो खंय या कालच्या रितीन तो वडोल उबे रावन वडल्यान सांगून ताजो आत्मो नितळ जावन तो फुलां बरी जाला आतां ताणें म्हण येता स्विकार कर सोमी ये निशा भियेनाका जिणेन म्हज्या सुख धुळेन पडोवन वेचाप करतो तें तुज्या पळया न्ही कसलो संतोष हें फूल केदाळ आमचें हें फूल उरलें आसता परमळी जावन आसता सोबोवन आसता हांवें वाचली एक ल्हानशी मेसेज लायक एंड लव म्हणल्यार ताजो इल्लो अर्थ विंगडीत आसा की आय लायक दीस फ्लावर देरफॉर आय प्लक इट आय लव दीस फ्लावर आय वॉटर इट अर्थ पळया आय लायक दीस फ्लावर सो आय प्लक इट आय लव दीस फ्लावर आय पोर वॉटर हांव कोणाक लायक करता जाल्यार तुज्या स्वार्थान कोणाचो तूं मोग करता जाल्यार स्वार्थान न्ही सुवार्थेन सुवार्था म्हळ्यार कोत्ता स्वार्थ आनी सुवार्थ फरक कळटा तुमकां देखून हांगासर आमकां सुवार्थ मेळिल्ल्या वेळार आमचें तें स्वार्थ म्हणलो ना आसूंक सादच ना देखून वो एकवट वो मोग वो संतोश वो उल्हास ही कितें उमेद ही उर्बाया ही सेवा सगळे म्हजे लागशिले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडन गाय म्हूण कितले जाण राखून आसात कोणा भायर हे रेतीर वचून बागेवन जाल्यान दिवो वचून बोरीन जाल्यान घेत ताळ्यापटी परतून बाटली धरतात कोणा म्हूण कितलीं जाणां बाटली काडून येवन आसात कोणा पळोवंक तुका परतून पडुल्लो परतून आद्दाळलो ह्या धरणीक शेवटाल्लो तुजे विशयान बरी खबर आयकूंक न्ही लोक तयार आसा घे दाळ्यापटी वो परत्यान संवसार असो जाता म्हूण खंयचो लोक तुमी हांगा आशिल्ली न्ही वय की न्ही ही रियलिटी हकिकत वय की न्ही वास्तवीक कथा वय की न्ही लोक तुवें बरो जाल्लो पळोवंक आशेता गे घे दाळ्यापटी परत्यान तूं पाठ जाताय म्हूण राखून आसा आनी ते म्हणटात घडये तो बुलोन पासान पडतलो देखून सबार रितीन ते पास बांदतात तुका आनी म्हाका आमकां
साबार लोक पास म्हणटा तुजी ती इश्ट न्ही हें पळय काय आलें मेस्मरायझींग हें पळय ब्रेन वॉशींग साबार जाण म्हणा न्ही म्हणजे सांगलां तुवें पुनारूर गेल्या फादोजेरी तुमकां ब्रेन वॉश करता कळ्ळें वॉश करता वायट वॉश करिना गी थोड्यांनी बरी जाप दिल्या हांगा आमचें ब्रेन वॉश जायना आमचें मायंड वॉश जाता भरुल्लें कस्ताळ भरुल्लो तो कितें म्हणटा गार्बेज म्हळ्यार कचऱ्याचो डब्बो कितें जाता हांगासर नितळ जाता हांगा ब्रेन वॉश जायना 7 वरी आमकां सुटका मेळटा 7 वरी आमकां जिवीत मेळटा 7 वरी आमकां आज जेजू थंय वो एकवट वो मोग वो संतोष वो उल्हास ही कुरपा लाभल्या भे म्हणलें ना देखून तेका तारखेला भिये नाका म्हज्या बाळा आसोय तूं म्हज्या पांया तळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसोय तूं म्हज्या जेन्ना म्हाका सोम्याच्या हातान घाला त्या दीस सावन ह्या दीस पर्यंत कितलेय कश्ट येवन दी कितलीय निंदा जावन कितलीय केळकुळां कितलेय तुजे विशयांत कितलेय खबऱ्यो जावं दीत कांय भिरांत ना हांव कोणाच्या पांया तळा सुरक्षीत कोणाच्या उस्क्यार सुरक्षीत कोणाच्या वेंगेंत सुरक्षीत ताका घट्ट धरला ताणें म्हाका घट्ट धरला तुमी कालें करा पळयान गे असलें चिंताप तुज्या म्हज्या मतींत आयल्यार म्हाका कोणाची फिकीर कित्याक जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बोंद्राक पावता शांतेच्या निमाणे आमी आसूंक जाय कोण आसय संवसारी मनीस तुजे समें आसतात गी अय्या तूं ताजे समें शाश्वत रावंक शकताय गी आतां हांव आसां जेजू समें हांवें सांगलां लिव विथ जीसस डाय विथ जीसस फॉर एवर यू वील बी विथ जीसस लिव विथ जीसस यू वील डाय विथ जीसस एंड फॉर एवर यू वील बी विथ जीसस लिव इन पीस यू वील डाय इन पीस फॉर एवर यू वील बी इन पीस हें मतींत व्हरा देखून जिवन आसतनाच हें जिवीत तुका म्हाका आमकां लाभलां जाल्यार कोणी कितले पुसपुसोवन दिते आनी कितें केलें मान्य करून दिते आमी ताचेर जैत व्हरतले हांव आनी ताचे फारीकपण लोक चिंता संवसारी लोक एंत चिंता हांव ताचेर जैत व्हरतलो ताका शिकयतलो ताका पळयतलो म्हणून गी पण हांगा तुमकां आयकूंक मेळटलें तें सुधरणीक शेवटतलें देवाच्या भुरग्यां विरोध कोणी जिखोवंक हांवें तुमकां ट्रिनिटी घरांत हांवें शिकोवन दितना जायते फावटी हांवें परत उल्लेख केलो तुमकां उडास आसा की नांगी हांव ना हांगासर जावंक सोडिना जोडिना तेदा हांवें जायते सांगलां ह्या संवसारांत देवा विरोध रावन कोणी जिखलो आसा तर तो कोण म्हणून म्हाका पळोवंक जाय म्हणून ह्या संवसारांत देवा विरोध कोणी रावन जिखलो आसा जाल्यार तो कोण म्हणलें म्हाका पळोवंक जाय म्हणून आसा की कोणी आसा कोणी दाखल्या खातीर युक्रेन त्या रशिया मुखार ते युक्रेन कालें रशिया व्हडलो पोनस युक्रेन एक ल्हानशें बिकान पूण आज 5.5 दीस जाल्यार रशिया वरी जायत्या लोकांक तांणी मान उडयलां जावं पुरो पोनस त्या झुजान ते जिखोवंक नात कित्याक कोण झुजता तांच्या पक्षेन हें झूज कोणाचें हांव पयल्या दिसांत हांव तांचे खातीर मागोवन आसा तांचे खातीर मागचें म्हळ्यार हांव सांग सोमिया हें झूज तांचें न्ही तुजें कित्याक तुजें उतार सांगता तूं शांत राव हांव तुमचे पक्षेन निर्गमन बूक आनी हांव स्वर 14 वळ 13 आनी 14 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13-14 आज अशें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असलें झूज येताना तुवें आनी हांवें अशें धैर्य घेवचें कितें तें मोइजेन जाप दिली भिये नाका थीर रावा आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हणून तुमी देखतेल्यात कितें करतलो सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो कोण झुजतलो हांव इतलो शांत आसा 27 वर्सांत कोण झुजून आसा आमी कोणा विरोध झुजोवंक वचोंक ना वेची गरज ना कोणा शिकयता बूद म्हणून सांगची गरज ना कित्याक सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा काल आमच्या बायांनी आयरीन बायांनी तशेंच म्हळें पाद्र्या पाकूंक केदाळ फोन कर म्हजी कोण तुवें सांगता बेजारा सांगता पाद्र्या म्हाका म्हणटा शांत राव म्हणून
आनी एपटी फोन केला सांगता तुजें नांव तूं बदली म्हणून, तुजें नांव आयरीन आसलें काड शांताम्मा म्हणून घाल म्हणटा. आनी फोन करिना म्हाका पळया. आनी केल्यार तिजें नांव आयरीन टिचर न्ही, शांताम्मा. कित्याक तूं शांत रावल्यार कोण जुसता? देव जुसता. तूं सांबाळ जाल्यार देव शांत रावता. हांव शिकयता म्हणून हांव सांबाळ जाल्यार देव म्हणटा पळय कर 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 तुका जाता जाल्यार पळय म्हणटा. ओके, तो शांत रावता. हांव शांत रावल्यार तो जुसता. देखून जायते पिड्यान सांगलां आमी सांबाळ जाता, कांय जायना. सांबाळ जावन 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 हांवें सांगलें लेट द स्टॉर्म कम, यू रिमेन काम एंड द स्टॉर्म वील पास अवे. सांबाळ्ळो दर्यो येवं दी, वादळ येवं दी, पूण तूं शांत राव. कितें जाता, आयिल्लें वादळ तें वेता आनी सगळें शांत जाता. पूण तुवें सांबाळ जाल्यार वादळ केलां पूण हांगासर वादळ तुवें उठयलां. सबार जाणांक ह्यो कितें म्हणटात, हे ट्रिक्स न्ही, हे गुट, ही सतां, हे कितें म्हणटात, हे वाटो कळीत जावनात. आज देखून तुका म्हाका इल्ली सुस्तीक आसा जाल्यार देव सगळें पळोवन घेता, तो जुसता. पूण हांगा लोक कितें म्हणटा, मुखार ऐका, पूण एका बळवंत वीरा सारको. न्ही बेन्नीच्या बहिणी विरा सारको. विरा काली तुका हांवें सांगलें, काली तुजी साक्ष जाल्ल्या उपरांत हें उतार हांवें तुका दिल्लें. कितें म्हणून, एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा. म्हजे सवे आसा. चल पाट जावन न्ही, कांय सकत नातलो न्ही, एक बळवंत विरा भशेन. देखून तो किर्तन 40:6 कितें म्हणटा, वळी 1 आनी 2, सर्वेस्पर म्हजें बळ. ऐका, Psalm 46:1. देव आमचो आसरो, देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ. बळ. देखून बळवंत विरा सारको देव आमचें बळ. कश्ट आकांतांच्या कश्ट वेळार येवन दित, आकांत येवन दित, आदार दिवंक सदांच केन्नाय तयार. तो ताजो आदार दिवंक. देखून हांवें म्हळां न्ही, आदार म्हजो, आसरो म्हजो, तुंस म्हजो, आसरो म्हजो, आदार म्हजो, तुंस म्हजो. हर एका वेळार तुका आदार दिवंक तो केन्नाय तयार. देखून भुंय कांपत जाल्यार, पळया न्ही, असली परिस्थिती आयली रे, भुंय कांपल्या रे, दोंगर दर्याच्या दोंगर दर्याच्या गुंडायेंत गुंडायत पडतीत जाल्यार, वचून पडती जाल्यार, दर्याचे उदक दर्याच्या उजाक घासून घासून फेणत जाल्यार, फेनात जावन सुनामी आयल्या रे, आनी ताच्या उसांबळे आनी त्या दर्याच्या उसंबळ्यान तुफानान दोंगर तरतर दोंगर हालोवन तरतरी जाल्या रे. आमी भियोवची ना. आमी भियोवची ना. कित्याक? दळबरांचो सर्वेस्पर कित्याक? दळबाराचो सरस्पर आमचे सवे आमचे आसा. सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. पळया न्ही, एक एक उतार पळया. तुमकां कश्ट येतना हें किर्तन 40:6 परत परत वसा. आनी कांय भिवची गरज ना. खंयचेच कश्ट शाश्वत न्ही. तुजें मरण शाश्वत आहे ह्या संवसारांत, तुजी पिडा शाश्वत आहे ह्या संवसारांत, तुजें दुस्मान शाश्वत आहे ह्या संवसारांत. आतां तुका कोण इजा दिता तो शाश्वत आहे ह्या संवसारांत. देखून हांवें तुमकां धैर्य दिवच्यान सांगचें, शाश्वत म्हणल्यार घट्ट धरा. सदां तुमी भियेनात. बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा. सरस्पर म्हजे सवे आसा. कितले फुडें हांगा आमी सांगता सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो म्हणून. तुमी कितें म्हणटा, नाका आमकां तुमचे सवे आसो म्हणून. देखून तुमी अशें जाल्यात. वय आमचे सवे आनी तुमचे सवे आसो म्हणा, इल्लें बदल्या न्ही. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमी कितें म्हणटात, तुमचे सवे आसो म्हणून म्हाका फाटीं दितात. देखून तुमकां ना सरस्पर, तुमी जाता देजस्पर आनी तुमी दितात कश्ट एकामेकाक. देखून आज सरस्पर म्हजे सवे आसा, खंयच्याक हांव भियेना. असलें चिंताप आमी वाचता न्ही. रोमाकारां पयल्या पत्रां 8:31. रोमन्स चॅप्टर 8:31 कितें म्हणटा. रोमन्स 8:31. इतले सकड आमच्या दोळ्या हुजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत. कितें म्हणयेत. जर देव आमचे पक्षेन आसा, जर देव म्हजे पक्षेन या आमचे पक्षेन आसा, तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. देव म्हज्या पक्षेंत आसा जाल्यार म्हजे विरोध रावतलो कोण आसा.
देखून हांवें ते कांतार केलो, कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो शकतलो शकतलो, सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातावन वेगळो करूंक शकतलो. आज तितून पर्यंत आमी हाजेर ताजेर वंदवन आमची जीण इतली आमी कितले कंतीन बेजारान केल्या गी. पयलें सोरेस्परा करा तुमचो आसरो. तें किर्तन 91 कितलें बरें तुका आनी म्हाका आमकां सांगता. साम 91. जो मनीस कोण तो मनीस जर तूं सोरसपाच्या आसराकाल आसाय सावळ्यांत आसाय, ऐका, जो मनीस कोण तो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता. देवाच्या आश्रयांत रावता न्ही वृद्धाश्रमांत. आज ओंपद एजंत आसले संतोष बरीत नात, पूण आज जायतीं हांव जाणा बिगजेच्यारी शिकोवन कितल्या वर्सां जावन फाटल्या 13 वर्सां जावन कळनासतना आयकोन आसली. कितलीं जाणां आसात वृद्ध आश्रमांत ना, तांच्या घरांत एक सुरी आसात, पूण एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका. नाव एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय, ताचे संगी आसतना. वृद्धाश्रमांत या खंयच्या अनाथ आश्रमांत तुमकां आसरो ना भाव भयणी. थंय तुका कोणशाक घालतात, थंय तूं चिंतून कंतीन बेजारान तुजी येताय. पूण कोणाक 12 वर्सां पयलीं ही माय म्हाका मेळूंक आयली, 89 वर्सांची, बेत कानून आयल्या थंय ट्रिनिटी घरांत. हांवें कदाळी सारचें, माय कशी आहे, तूं कशी बरी आसा, तुज्या सांगता कोण आसात माय म्हणून विचारलें. हांवें विचारूं नजो, पूण तिणें सारकी जाप दिली. म्हजें सांगता बाप पूत आनी पवित्र आत्मा मात्र आसा फादर म्हणाली. म्हजे सवय बाप पूत आनी पवित्र आत्मा मात्र आसात. उरले पुराय परगांवांत विदेशांत परदेशांत आनी खंय आसात. पूण तिणें कितें म्हळें, कोण आसा. आज कोणी नाटल्या रे, म्हजो देव म्हजे सवय आसा सर्वस्पर. कितें वाचलें थंय, जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता. देवाच्या आश्रयांत न्ही, आनी कोणें मनशांनी केल्या आश्रयांत रावता. आणि सर पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता. सरस्वतीच्या सावळेंत वस्ती करा. सरस्वतीची सावळी म्हळ्यार कितें, जेजूच्या पांयांत हाडा. जेजू जावन आसा सरस्वतीची सावळी. खंयसो दोग वाटेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगा येतलो रावतलो, तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसांवां. येतलो रावतलो, तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेस. सरस्वतीची सावळी जेजू. जेजूच्या पांयां तळा तूं आसाय, जेजू घट्ट धरून तूं आसाय, जेजूच्या मोगान तूं आसाय. वस्ती करता तो मनीस म्हणटा, कितें म्हणटा, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, ते दाळा म्हणटा, कितें म्हणटा, तूं म्हजो आसरो. तुंस म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें. तुंस म्हजें कोटें. तूं म्हजो देव. तुंस म्हजो देव. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. म्हजो विश्वास तुजेर मात्र. विश्वास दवरू देवाचे, विश्वास दवरू जेजूचे, विश्वास दवरू आत्म्याचे, विश्वास तो साडी. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. आनी जर तर तुजो विश्वास जेजूचेर आसा, सरस्वती देवाचेर आसा, तुजो श्वास शांत आसा. तुजो विश्वास देवाचेर आसा तर तुजो श्वासय शांत आसा. तुकाच तूं सर तुजो श्वास शांत आसा गी सर, तुजें मन शांत आसा गी सर, तुजें काळी शांत आसा गी सर, तुजी चिंता पुतार तुजें सगळें बोगाप शांत आसा गी सर. त्या मात्र तुवें म्हणयत, वय म्हजो विश्वास म्हज्या सरस्पराचेर देखून हांव शांत. नाजाल्यार मनीस सैर बरें जावन आसता. आत्तां आत्तां हें करता तें करता, हाका हाडटा ताका हाडटा, ताका लोटता ताका लोटता, हाका म्हाका गाळी ताका सैर बरें आसता. कोण सोम्याच्या आश्रयाक आला ताका केन्नाय शांत. देखून बळवंत वेरा सारको सरस्प म्हजे सवय आसा. देखून म्हज्या दुस्मानाची गत कितें जातली मुखार आयका. देखून म्हजे दुस्मान आदलोन पडतले. आदलोन पडटले. फळ्या न्ही, तूं देवाच्या आश्रयाक आसाय, सावळ्यांत आसाय, तुजे दुस्मान आदलोन पडटले. मात्र न्ही, एकामेका ते लढाय करून झगडे करून तेच दुस्मान जातले. आनी कितें जातले, आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे ना. कोणूच जैत व्हरचे ना. ह्या सोम्याच्या सेवेंत आतां हांवें सांगलें 27 वर्सां
म्हाका अडकळ आडले म्हाका विरोध केल्ले कोणेंच येदोळ पर्यंत जैत जोडूंक ना जोडचे नात बोरला तांकांच वचोन यो कित्याक कित्याक कशें तांकां व्हडलें सवाल जाला पूण जाल्यार मानून घेनात साबार जाण चिंतात ओजेर अहंकार म्हणून न्ही आमी कोणाक घट्ट धरला म्हज्या एका कंदरान हात धरून तूं सोलय म्हाका रंग तो शिकय म्हाका हात धरून तूं सोलय म्हाका मोग करूंक तो शिकय म्हाका म्हजे संगी राव म्हजे सवे ये म्हजे सवे राव म्हजे सवे आयलां तुजे सशी पावलां तुजे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयलां तुजे सशी पावलां तुजे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका हर एक कंतार चित दिवन नियाळ कर हर एक शब्द म्हज्या उजव्या हातान तुका हांव कॉल धरता सांगून सांगी इसाया चॅप्टर 41 वर्स 10 and 13 इसायाच्या बुकांत अवस्वर 40 वळ 10 आनी उपरांत 13 कितें म्हणटा देवाचें उतर म्हज्या जैत्यवंत उजव्या हातान हांव तुका उखलून धरता म्हणटा आयका भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे हांव तुजे सवे आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका गटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैत्यवंत न्ही म्हज्या अस्कत हातान जैत्यवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा आनी 13वी वळ कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव पळया म्हाका तुजो देव कन्न घेतलाय देखून सर्वेस्पराक तुजो देव कन्न घेतलाय देखून हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुका आदार दितलो हात धरून तूं सोलय म्हाका मोग करूंक तूं शिकय म्हाका हात धरून तूं सोलय म्हाका मोग करूंक तूं शिकय म्हाका ये म्हजे सवे राव म्हजे सवे ये म्हजे सवे राव म्हजे आज पळय न्ही एक उतार तुमी अशें ही मोतयां भाव भयणीनो भावार्थाची मोतयां सतांची मोतयां स्विकार केल्या मात्र जिवीत नाजाल्यार ना कोणें स्विकार करिना साबार जाणें उडोवलो मागण्या वेळार सांगलें न्ही की पवित्र पुस्तकांत कितें आसा हें पळय आसा म्हूण म्हाका कळीत नातलें आतां कळ्ळां पवित्र पुस्तकांत कितें आसा जिवीत आसा कृपा आसा मोग आसा जानवें आसा सकत आसा मात्र न्ही संतोश आसा उल्हास आसा शांती आसा समाधान आसा एकवट आसा कृपा आसा सगळें आसा हें जिविताचें भंडार आनी थोड्या खंयचे उडोवलो कोणें सांगलें न्ही इगोर्जेन तांच्या पवित्र पुस्तक वाचूंक 8 वरलां खंय पळया न्ही पळया हांगा आमी तुमकां धर्मार्थ जायत्या भाव भयण्यांनी बरें मावन दाखयलां उदारपण दाखयलां जायते हांगा पवित्र पुस्तक हांगा पोंक्याक दिता आमी कित्याक तांतलें जिवीत तुमी जोडीचे म्हणून तुमी जाणात भावा रॉनीनंत 60 पवित्र पुस्तक स्पॉन्सर केल्यात आनी आमच्या भयणीन मोंतीन कितले 35 कितें पवित्र पुस्तक स्पॉन्सर केल्यात पळया न्ही आत्मीक खाण सगळ्यांक मेळा जाय म्हणून आनी तूं कितें हाटापण आसा लिपोवन आसा तें सगळ्यांक लाभा जाय म्हणून म्हजे दुस्मान आदलोन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे ना कोणूच जैत व्हरचे नात सरस्पराच्या आश्र्याकाला आसल्यांचेर कोणूच जैत व्हरचो ना देखून तुमी मोतीन हाडचे नाका तें चिंता तो जिखतलो वो जिखतलो म्हणून जर तर तुमी सरस्पराक वळखून ताज्या आश्र्याकाल ताज्या सावळ्यान तुमी आसात तर आसावंगी म्हणलें सवाल उडोले हांगा एका भावान सांगलें न्ही की भावा आंड्रूची एक उतर ताका आमी फाताक घेवन आमी जेजू सवे येता वय पण फाताक आनी जेजू सवे रावंक सकाना हांव तें सरस्पतीच्या आश्र्याकाल तुजें पुरें मेळ्ळें आय वायट आनी पुरो संवसारांचेर पुरो आसलें काणयेन सरस्पतीच्या एकवटान रावंक जायना इजासाचो बूक हावसवर पन्नासांनी 9 वळी 1 आनी 2 आयजाया चॅप्टर 59 वर्स 1 and 2 तुजें फाताक आनी सरस्पतीचो एकवट सरस्पतीचो आसरो सरस्पतीचो आदार तुका खंडीत मेळना म्हणटा देवाचें उतर आयका आयजाया 59 वर्स 1 and 2 पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकाना म्हणून तितलो मोठवो न्हय थोडे तुमी म्हाका सूख समजूंक पुरो आमी सरस्पतीच्या सावळ्यांत आसा आमी सरस्पराक वाकांत कित्याक जायना आमकां बरें
पण हांगा ऐका कितें म्हणटा देवाचें उतर सर्वेस्पराचो हात सरस्पराचो हात तारण करूंक सकना तुका आनी म्हाका आमकां तारण करूंक सकना तुजी म्हणजे आमची सोडवून करूंक सकना म्हणजे तितलो मोठवो न्हय ताचे कान हे सरस्वतीचे खान आयकोंक सकना तुझे म्हणजे आमचे मागणे आमचो उलो आयकोंक सकना म्हणजे तितलो बेरे न्हय ताचे खान बेरे न्हय बगार तुमच्या अपराधावर आमच्या अपराधां वरवीं तुमचे मध्ये आमचे मध्ये आणि तुमच्या आणि आमच्या देवामध्ये वेगळा सार झाला देखून पाताक तुका आनी म्हाका आमकां वेगळा सार हाडटा तुजे मध्ये आनी देवामध्ये जयदा सरस्वराची आधार तुका ना सांगात तुका ना आसरो तुका ना आणि तुका कांयच ना देखून हें गरजेचें आमी देवसाराची कामां करून सरस्वराचें म्हणूंक जायना देखून हांकां वस्तरेतर वेळ गुंडाळ्यान तुमकां समजता एकच सरस्वराचो पक्ष असो नाजाल्यार तुज्या मांवाच्या पक्ष असो दोन्ही पक्षांत आमी आसूंक साध्य ना एकच उजवाडाची बरकी ना उजवाडाची साक्स ना संवसारी मनशा सवय मेळून काळोखाक साक्स आमी सरस्पर सवय आसचे म्हळ्यार कितें कितें वाचलें तें बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सार जाला आता देव म्हाका कित्याक आयकना वेगळा सार जाला गो कित्याक म्हाका आदार दिना वेगळा सार जाला तुज्या मध्ये आनी गोवा मध्ये वेगळा सार जाला जाल्यार तुका कितें भुती हाडना की तुजो गोव तुजी बायल कितें बरें बरें रांदून वाडटा की तुका वेगळा सार जाला तर सांगा एक ल्हानसो दाखलो पुरो बायल आनी गो सेपरेट जाल्यात तुका बरें करून हालावला पोलांक घाल बरी करून बायल तुका बरें रांदून वाडटा की वेगळा सार जाला म्हणून मोगांत आसात एकवटांत आसात संतोशांत आसात आनी समाधानांत आसात जाल्यार सकाळी वेगळी वेगळी उठून बायल रांदून वाडटा की ना आनी जाय जाल्ले वेगळी वेगळी धांवून धांवून गो वाडटा की ना दोगांयकी मेळटा की ना तोय दिता वय दिता एकामेकाक दितात की ना हेंच जायचे तुज्या मदें आनी सरस्परा मदें पूण आमच्या अपराधा वरवीं वेगळा सार जाला तुमच्या पातकांनी आमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयला लिपयला देखून आणि हे वरवीं ह्या वरवीं तो तुमकां आयकोंक सकना देखून 1800 देवाचे हांव सत मानता हांव सरस्वतीच्या पक्षांत म्हणून येवन उबे रावल्यार जायना नितळ जा निर्मळ जा निश्कळ जा पवित्र जा भाग्यवान जा आनी सरस्वराचें सारकें स्वरूप आपणावन ताजो जा आनी पळय तूं सगळे तुजे दुस्मान दुस्पडटले मातने आदलोन पडटले मात्र आनी कितें जातलें ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफळ जावचे नात ते सुफळ जावचे नात कोणूच दुस्मान सुफळ जावचो ना आनी तांची सासणीक लज केदींच विसरोन वेचिना दळबरांच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंतांची तपासणी करताय देखून आमी नितीवंतगी म्हणले गरजेचे देवा मुखार आव्हान तूं आमी नितीवंतगी देखून ताजी तपासणी देव करता काळजा मना तूं पारकिताय पळय न्ही आमी कितल्योय रितीर करून तुजें काळीज बदलोंक ना तुजें मन बदलोंक ना तुजी जिणी बदलोंक ना कोण पारकिता फादर जेरी पारकिना बेनाका तुमी कितल्योय रितीर करा आमी तुमकां पारकिना आमी जावं बरें उतार दिवन करपीत हांव पारकिना पूण तुजी मोना तुजी काळजां तुजी चिंतना आमी वाचता न्ही मागीर पाटये किर्तन 130:9 वळ 2 पयस तावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात म्हणटात आयक देवाचें उतर हांव केदना बसता आनी केदना उठता तें तूं जाणाय पयस तावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा देखून आमी हांगा रितीर म्हणून शुक्रार सोनवार येवन बसून हांगा रावून रितीर करता ह्या वस्तू रितीर कोण हांगा आसा काही बदलावन जावंक ना भितर टोळ्ळू पोल्लू पुस्कू कोणाक कळीत आसा कितें वाचलें आतां पाटये तूं आतां पयस जावन तूं आमची चिंतना पारकिताय आतां पाटये पयल्या वाचपाक काळजा मना तूं पारकिताय देखून साबार फुडें म्हाका सवाल जाला इतल्यो रितीर कोणी कांय बदलावन ना आसल्या बरीच आसा इतलें देवाचें उतर आयकोनी आमी एका रितीन हांवें जायते फावटी सांगलां 27 वर्सां पयलीं एकच रितीर कर ना म्हजी जिणी बदलोवन हाडली ह्या जिणेक हांव आयला 27 वर्सां पयलीं एकच रितीर हांवें केल्ली पूण तुमी थोडीं जाणां 5 करन 6 करन 10 करन हांवें सांगलें न्ही एकलो आसलो तो जॉनी म्हणलो तो ती किंमती दसकत 100 रितीऱ्यो केल्ल्यो ताणें 100
म्हणजे आमच्या ते हप्त्या हप्त्या रितीर जाऊन आसली पहिल्या रितीर मंदिरांत ताजे आवय म्हणटाली वो घरा एक व्हडलें काल म्हणटात करकऱ्याचे म्हणून ताका आनी दवरताली थंय व्हडलो भुरगो ल्हान भुरगो न्ही जॉनी 100 रितीर केल्यार ताका उत्पत्ती ग्रंथ खंय आसा ताका खबर ना तो येवन खाली बसतालो कित्याक आवयक तो एक वजन जाल्लो देखून घरा रावल्या तो दोस्ता म्हणून ताका अंगण पळय तुमी पळय तुमच्या भुरग्यांक प्ले स्कुलाक धाडटात घरा दोस्तात देखून नाजाल्यार अंगणवाडीक धाडटात नाजाल्यार तुमी बेबी सिटिंगाक धाडटात कित्याक तुमकां दोस्ता न्ही म्हणून लॉकडावना वेळार बरें दोसलां तुमच्या भुरग्यांनी तें धाड तुमकां कळलां भारी सांबाळूंक आटापूंक भारी कश्ट म्हणून न्ही देखून तुजी काळज जा म्हणा तो पारकेता आनी तूं तांचे कडचें घेतलोय तें फारीकपण म्हाका पळोवंक दी पळय न्ही तितलें सांगा जरे म्हाका कितें म्हणटा तुका सोडटा तूं फारीकपण घे हांवें कितल्या फावटी सांगलां फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणटा सोरस्पर रोमाकारां पयल्या पत्र हांव 12:18 आनी 19 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-19 तुमी केदेंगेच फारीकपण घेवचें न्ही बिलकुल फारीकपण घेवचें न्ही म्हणटा देवाचें उतर आयका साध्य जाल्यार तुमकां सांगता त्या प्रमाणे सोमेस्ता लागीं समाधानान जियेया म्हज्या मोगाच्यान तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्ही तें देवाच्या क्रोधाक सोडा कोणें तुमकां वायट केलां तें देवाक सोडा कोणें तुका अपमान केला देवाच्या क्रोधाक सोडा कोणें तुका आडपाय दिला देवाच्या क्रोधाक सोडा कोणें तुका लुटला अन्याय केला देवाच्या क्रोधाक सोडा आनी पळया कितें म्हूण बरयलां फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवूच तें पाटी फारीक करता देवाक सोडा देखून सबारपटी म्हणलें आसा न्ही तुका देव पळयतलो म्हणून देवाक पळोवंक सोडा या आमी वाचता सिराकाच्या बुकांत 28:1 सिराक चॅप्टर 28 वर्स 1 ना तूं म्हणटाय ना हांव तूं फारीकपण घेता हांव तुका सोडिना हांव तुका पळयता म्हणटाय तर कितें जाता आयका तरी पातकी तांकां वेंग मारता सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्याचें फारीकपण घेतलो तूं फारीकपण घेता जाल्यार सर्वेस्पर तुजेंय फारीकपण घेता तुजेंय लेख विसारता देखून ना कितलेय दुस्मान आसूं दी सरस्पता हातांत घाला तांकां तो फारीक करता आतां उपरांत पाटये 13वी वळ कितें म्हणटा तुमी आनी तुमी कितें करचें ताका सरस्पतीच्या हातांत घालना आमी कितें करीचें म्हणलें देवाचें उतर सांगता कितें करीचें कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला ताज्या हातांत सोडला देखून सर्वेस्पराक गायन करा तुमी गायन करा कसं 7 पोटी जेरिकोच्या पागोरा बोंतोनी वचून तांणी कितें केलें हांसोन थाळयो पेटून वर्णूंक जाय जेजू म्हजो सोमी म्हणून सकडा सांगूंक जाय हांसोन पेटून ताका वर्णूंक जाय म्हजो सोमी म्हणून सकडा सांगूंक जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका हांगा देवाचें उतार सांगता देखून आसतना तुमकां कोणाची दुस्माची कितें उड आसता न्हू तुमी बरें करून नाचनारा न्ही ताळयो पेटोवन स्तुती करा गायन करा नमन करा कोणाकडेन उलोवंक वचनाकात वचून बरें करून तुमी बरें करून गायन करनंतर रावा मुख जाताना हांगा एक तुमकां बरी खबर येता की नांगी पळया देवाचें उतर सांगता गायन करा सर्वेस्पराची स्तुती करा कोणाची न्ही पादजेरीन सांगला पादजेरी बरो म्हणून ताची स्तुती करनाकात निंगी हो सेवाक तो सेवाक म्हण तांकां वयर दवरनाकात कोणाची स्तुती करा सर्वेस्पराची स्तुती करा ताजें गायन करा कित्याक ताणें दुबळ्याचो आत्मो नश्ट्यांच्या हातांतलो निवारला दुबळी अंतस्कनी दुर्बळी तांच्या सर्गीचे रास देव तांच्या पक्षान झुजतलो देखून तांणी दुबळ्यांची कित्याक ताणें दुबळ्याचो आत्मो नश्ट्यांच्या हातांतलो निवारला आत्मो निवारला तुजो आत्मो सरस्वतीच्या हातांत आसा जाल्यार तुज्या कुडीक कितें बाद जाल्यार या तुज्या जिवाक कितें बादाक आयल्यार सरस्पर वगो रावना तुजो आत्मो नितळ आसा तर हांवें तुमकां सांगलां जोआच्या वांजेलांत 6:60 आनी 3
कुडीक मुखार दवरनाका तुमचो जीव मुखार दवरनाका तुमचो आत्मो कशें वडल बाबा स्तिफानान सांगलें आदल्या 2 रितीरेंनी म्हजी कूड नितळ जाल्ली म्हजो जीव नितळ जाल्लो पूण ह्या रितीरेंत म्हजो आत्मो नितळ जाला आत्मो देखून ऐका जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान जॉन 6:63 जो असो म्हणजे लावसो 6:60 जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान मनीस कंचाकी उपकार मनीस कंचाकी उपकार ना हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची देवाचे उतार हांव मानून घेता सत मानता देखून आज आत्म्याची बाचावी नेंगे ही देवसारान जेजूक नाडलें ताजो आत्मो नाश करून ताणें पळयलो वय की न्ही म्हाका नमस्कार कर नमस्कार केले सगळे हांव तुका दिता म्हणालो वय की न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 7 and 8 मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 7 and 8 and 9 उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून पळया कसो जेजूचो आत्मो नाश करून की देवसार करता प्रयत्न करता उबार दोंगरार ताका व्हरून गेलो आणि संवसाराची सर राज्य तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडोवन आतां एका आत्म नाश जावचें म्हळ्यार अशें संवसाराक तुमी नमस्कार करता जाल्यार तुजो आत्मो कसोच पळय हातांत आसा की ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तूं जीवन आसा की या तुज्या गरजां खातीर मात तूं रिती घेवन आसा संवसारीक गरजो काडून तुजो म्हजो आमचो आत्मो आमी होगडायला तर सरस्वती तुज्या म्हज्या आमच्या पक्षांत खंडीत ना पूण तुजो म्हजो आमचो आत्मो आमचो सरस्वती आतां आमी दवरन आमी आत्म्याची बाचावी जोडल्या तर सरस्वती तुज्या म्हज्या आमच्या पक्षांत जुसता ताका जाय तुजी कूड न्ही तुजो जीव न्ही तुजो आत्मो आनी तुजो आत्मो सरस्वतीच्या हातांत आसा तर हांवें सांगलां तुमकां जन्माच्या बुकांत वचप 3:1 जन्माच्या बुकां वचप 3:1 प्रामाणीक मनशांचे आत्मे सर्वेस्पराच्या हातांत आसात म्हणटा देवाचें उतर ऐका प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात तुजो आत्मो ताज्या हातांत आसा तर तुजे खातीर तो खंडीत झुजता देखून म्हजो आत्मो सरस्वतीच्या हातांत आसा स्तेफानान कितें म्हळें स्तेफाना पात्रायतना स्तेफानान कितें म्हळें आपोस्तलाची कृत्या 7:50 आणि 60 Acts chapter 7 verse 59 and 60 स्तेफानाक पात्रायतले ताच्या कुडीक दग दितले पूण त्या जाताना कितें म्हळें आपणाक ते पात्रायतना स्तेफान अशें मागूंक लागलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत पळया न्ही जेन्ना ताणें ताजो आत्मो सरस्वतीच्या हातांत घालो तेन्ना सरस्वती ताज्या कितें म्हणटा ते ताज्या कितें म्हणटा आमी रेफ्यूज म्हळ्यार ताज्या सोडवणेक ताज्या सुटकेक येता देखून तुजो म्हजो आमचो आत्मो सरस्वतीच्या हातांत आसा की म्हण गरजेचें ताका कोणी पात्रायल्यार तुका पातोर लागनात कोणें तुका कितें म्हळ्यार तुका लागना तुजी निंदा केल्यार तुका तुजी केळकुळां केल्यार केबड्यो केल्यार तुजी कितल्योय खबऱ्यो केल्यार तुका कांयच फरक पडना जर तर तुजो आत्मो सरस्वतीच्या हातांत आसा तर जायते फावटी आमी आत्मो आमचो सरस्वतीच्या हातांत घालूंक ना आमी आमच्या हातांत घालो जेन्ना जाख्यावान ताजो आत्मो जेजूच्या हातांत घालो जेजून कितें म्हळें ताका लुकास म्हणजे लावस्वर 19 आनी 9 आयच्या दिसा पळया जेन्ना जाख्यावाचो आत्मो संवसारांत आसलो ग्रेस्कायंत आसलो दुडवांत आसलो ह्या संवसारीक गरजांत आसलो ताजो आत्मो बचाव जावंक ना जेन्ना ताणें म्हळें आस्तींतलो अर्दो वांटो दुबळ्यांक दिता कोणाक लुटला तर तांकां 4 वांट्यांनी पाटीन दिता म्हणटाना जेन्ना ताणें ताजो आत्मो जेजूच्या हातांत घालो जेजू म्हणालो लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या हें गरजेचें भाव भयणी आमी संवसारांत जायतीं वर्सांची येता पूण आमचो आत्मो सरस्वतीच्या हातांत दवरून जियेना आमच्या आत्म्याचें समर्पण करून आमी जियेना आतां पाटी मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 8 and 9 म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हे सगळे तुका दितलो म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो तेदुआ जेजून म्हळें चल हांगा चल निकाळ तुजें उतार पाळूंक गावना चल हांगा सोंसयताना पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर हें गरजेचें तूं कोणाची सेवा करनासा कोणाचें आराधन करनासा तुजो आत्मो कोणाच्या हातांत दवरून तूं जियेताय देखून तूं कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडायलो तर देखून जीव जुसो प्रेरक आत्म्यान ते आत्म्याची बाचाय तुका मेळ्ळ्या तर देव तुज्या पक्षांत आसा तो तुका सोडयता
देखून हांवें म्हळां जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका तो सोडयता. कशें म्हळ्यार तुमी पयलें आतां गुत्तून म्हाका पयलें पुरो गोरवांक दोड्ड्यान बांदताले. तुमची गोरवां कोण दुसरे सोडयताले की तुमी तसो सोडोवन हाडटले. उडास आसा की तशें तुका आनी म्हाका कोण सोडयता जेन्ना तुवें तुकाच ताज्या हातान घालाय तर देखून कितें करा गायन करा सर्वेस्पराक गायन करा ताका गायन करा सर्वेस्पराची स्तुती करा सरस्वतीची स्तुती करा कित्याक ताणें दुबळ्याचो आत्मो नश्ट्यांच्या हातांतलो निवारला. कितलेय नश्टे आसूं दी संवसारांत तांकां पळोवन भिये नाकात. नश्ट्यांचो नाश जातलो अधर्म्यांचो नाश जातलो फातक्यांचो नाश जातलो खोट्यांचो नाश जातलो पूण नितीवंतांक देव राखतलो आनी सांबाळटलो. तूं नितीवंत गी म्हणलें सवाल. आतां हांव नितीवंत गी म्हणलें म्हाका आसा विचारूंक जाय. आनी एकलो नितीवंत या नश्टो या दुश्टो या अधर्मी ताका तांचेतल्या सोडा. देखून आमकां आसा आमी चड आनी चड सरस्वतीच्या हातांत पडचें गरजेचें. हाज्या पयलें सांगलां तुमकां किर्तन 118 ओळ 8 Psalm 118 verse 8 and 9 किर्तन 118 ओळ 8 आनी 9 सरस्वतीच्या हातांत पडोवया. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार भोव बरें. फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. आमकां आमी सरस्वतीच्या हातांत घालुया. कित्याक किर्तन 18:2 सांगता. किर्तन 18 आनी ओळ 2 Psalm 18 verse 2 कितें म्हणटा सर्वेस्पर म्हजें खडाप. म्हाका आसा सरस्वतीच्या हातांत घाला जाल्यार सरस्पर म्हजें खडाप म्हजें कोटें सरस्पर म्हजें खोटें भद्र खोटें म्हजो सोडवणदार. सरस्पर जाता तुजो म्हजो आमचो रक्षक म्हजो तुजो आमचो सोडवणदार म्हजो देव म्हजें खडाप. तेका कांताना आमी म्हणटा न्ही की अर्गां तुका देता अर्गां तुका बापा अर्गां तुका देता अर्गां म्हज्या रक्षक तो म्हजो शिक्षक तो म्हजो दोनी तो म्हजो गवळे तो म्हजो रक्षक तो म्हजो शिक्षक तो म्हजो धनी तो म्हजो गवळे तो म्हजो अर्गां तुका देता अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका देता अर्गां म्हज्या जेजू अर्गां तुका देता अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका देता अर्गां म्हज्या. देखून आमकां एकच काम सरस्परा वाखाणा ताका नावाडा ताची स्तुती करा आनी तो नश्ट्यांक कितें करतलो कित्याक ताणें दुबळ्याचो आत्मो नश्ट्यांच्या हातांतलो निवारला. तुका आनी म्हाका आमकां नश्ट्यांच्या हातांतलो तो निवारता. देखून जेजू कितले कश्ट आयले पळया. आयच्या शुभ वर्तमानाक आमी येवया. जुआंव सुवांजेला 10 आनी ओळ 31 तावन 40 आनी 2 पर्यंत हांगासरी जेजूक ते पात्रांक आयल्यात कोश्टूंक आयल्यात ताजी टिका करूंक आयल्यात ताजी निंदा करूंक आयल्यात ताका जिवीशी मारूंक ते आयल्यात. देखून जेंगी तें आमी आयकलें पयल्या वाचपांत पळय न्ही जेजून खुद्दू आमकां ताज्या जिवितांतच दाखोवन दिलां. ताणें हात उबारूंक ना ताणें पातोर काडूंक ना ताणें पारीकपण घेवंक ना. वय मू घेतलें गी तो कितलो शांत आनी सोसणीक जालो. ऐका जुआंव सुवांजेला 10 ओळ 31 तावन तवळ जुदेवानी ताका फातरावंक म्हण परत्यान फातर वेंचले. न्ही जेजूक पात्रांक फातर काडून घेवन आयल्यात. आदल्या हप्त्यांत सांगलें त्या प्रद्वारांत सांपडलेल्या स्त्रियेक मारूंक फातर हाडून आयले न्ही कोणें मारलो गी कित्याक मारूंक ना. जेजून ताका म्हणलें तुमचे पैकी कोणें पाता करूंक ना तो पयलो फातर मारून दी न्ही. कोण गेल्ले पयले मालगडे पयले गेल्ले म्हणल्यार ह्या ल्हानवांनी पयले तांणी पाताक केल्ले. मालगडे तो निमाण्या पर्यंत सकट तेंचे निकाळले उसाळले आनी आज हांगा परतून जेजूक पातरूंक आयल्यात. कित्याक
देखून जेसू म्हणालो, बापाचे पदवेन जायती वर्ती कामां हांवें तुमच्या मुखार करून दाखयली. पळय प्रामाणीक मनशाक कशें हांगा पास मांडूंक ताणें पळयलो पयल्या वचपांत. हांगा जेजूक बरें आदारलेलें, जेजूक बरीं कामां केल्ल्या, जेजूक जेजू बरें करूनच केलो वय मू. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. इतलें बरें केलें जेजू गुत्तू त्या पात्रायता जाल्यार हांवें तुवें आमी इतलें बरें केलें. आमी पुरपुरता कोणी एकलो आमकां उपराटल्यार, कोणी आमकां एकलो विरोध रावल्यार, कोणी आमची टिका केल्यार, कोणी आमची निंदा केल्यार. जेजूक बरें आदारलेल्याक, बरीं कामां केल्ल्याक, कांयच पातां करिनासलेल्याक ह्या प्रमाणे ते पात्रोंक आयल्यात. पूण जेजू तांकां विचारता, कितें विचारता? हांचे भितरल्या खंयच्या कामा पासत तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात? हांवें सगळें बरेंच केलां सगळ्यांक की कांय कोणाकच वायट करनासतना. हांचे पैकी ह्या बऱ्या कामाक तुमी पळयलां, ह्या खंयच्या पासत तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात? जुदेवानी ताका जाप दिली, बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरायना, पूण तूं करताय ते देवनिंदे पासून. देवनिंदा कांय सुखी मेळनासलेल्या वेळा आमी सुखी घडटा. कोणा ती कांय सुखी मेळनासल्या वेळा आमी सुखी सुखी घडचें म्हणून कोता मू थारावचें. सुखीदार म्हणून, गुन्यांवकार म्हणून थारावचें आनी सगळ्यांक सांगचें. सकट पातयेतात वय मू. सत कोणी पातयनात, फोट पूण फोट जिखताय. उडोला हें केलें पयल्या वचपांत नश्ट धरणीक शेवटातात वय मू. फोट एका घडयेक सक्कोड सांगाता म्हणून वय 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 म्हणून आयल्यार निमाणें जिखता कोण? सत्यमेव जयते. सत खंडीत जिखता. सत म्हणल्यार जेजूक ताणें पुरलो. 3 दिसांनी सत उठलें गिना. एक तुमी मोती काडा. सत म्हणल्यार जेजूक ताणें पुरलो वय मू. तो पोंडांत उरले. तिसऱ्या दिसा सत उठलें गिना. ह्याच प्रमाणे तुज्या जिवितांत कितल्योय फोटी कोणी सांगून दी, कितलीं गटपां कोणी करून, कितली निंदा तुजी म्हजी आमची करून दी, पूण जिखता कोण एक दीस? सत. देखून सत म्हळ्यार कोण? देव. तुज्या पक्षांत आसा तर आनी तूं ताज्या पक्षांत आसा तर खंडीत तूं जिखताय. हांवें सांगलां तुमकां, आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली. आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली. कित्याक? सरस्पर म्हज्या उजव्याक आसा देखून कोणूच म्हाका हालोवंक शकचो ना, मात्र हांव लज्जेक पडचो ना. देखून हांगा ना तूं देवनिंदा उलयता. हे पडकी रे. तांणी एक कितें केलें? जेजूचेर एक अपराध मांडलो. आतां साबार जाण कैद्यांक कैद करतात वय मू. तांकां अपराधी म्हणून गी आरोपी म्हणून. आरोपी म्हणून तूं आरोप मात घालतात. तो कैदी तो ताणें अपराध केला की ना खंय मागीर रुजू जाता? कोर्टांत जड्जाच्या मुखार वय मू. पूण ताज्या पयलें ताका अपराधी म्हणटात की आरोपी म्हणटात? आरोप कितलेय कोणेय करियेत, कोणाचेर कोणेय आरोप या अपराध मांडयेत. अपराध मांडलेल्या वरवीं तो या ती अपराधी जायनात. साबार जाण आमी आरोप मांडटा जायत्यांक. मागीर आमकां कळटा देव ताच्या पक्षांत झुजून तो अपराधी न्हय म्हणून, तो निरपराधी म्हणून. कशें जेजूक निरपराधी म्हणून बापान रुजू केलें गिना. निमाणे घडये त्या कुर्साच्या मुळांत त्यात कोणें तें सोजारां पळय एकल्या म्हणे निजायकी वो हांगाय तशें जाता. तूं देवनिंदा उलयता म्हणटा न्ही अपराध मांडलो. तूं एक मनीस तरी तुकाच देव करताय. नाही तांकां समजूंक ना. देव मनीस जावन संवसाराक आयलो म्हणल्यार चिंता खंडीत आतां जाल्यार जायत्यांक देव कसो मनीस जावचो न्ही. देवाक आसात म्हणलें आमकां पवित्र पुस्तकांत कितलें सतां उगड्यापी जालें, पूण ह्या अन्य जातीच्यांक ह्या अनबावर्थ्यांक क्रिस्तावांक कांयच ना.
समजून वय मग देव मनीस जावंक साध्य आसा की ना पूण देव फातोर जावंक साध्य आसा या फातोर देव जावंक साध्य आसा पळया न्ही कित्याक मनशाक देवान ताच्या सारक्याचो आनी सुरपाचो जावन रचला तेंचं सारकें गाण घेवन देव मनशा थंय मनीस जावन जियोंक येवंक शकता वय मग खंयच्या पात्राक देवान आपल्या सारक्याचो सुरपाचो रचलाय खंयच्या मनजातीक रचलाय सुकण्याक ह्या जीवदाळ्याक रचलाय पळया ल्हानशें सत पूण कितलें गुंड्याचें सत पळया देव मनीस जावन संवसाराक येवंक शकता कित्याक म्हळ्यार देवान मनशाक मात्र आपल्या सारक्या सरपायेच्या मनशाक देवान रचलो दळणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो ताच्या नाकाच्या फोडांनी जिवाश्वास फुंकलो मनीसातांनी जाय की प्राणी जालो जीवासा मुझे तय जीवासा तुझे तय पण जिवेत ना आमचे जीवासा मुझे तय जीवासा तुझे तय पण जिवेत ना जेजू आयला जिवी जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सोडका दिव जेजू आयला जिवे जाव जेजू आयला उजवाड जाव जेजू आयला खरेंच सत जाणां जाल्यार आमी म्हणयत जेन्ना देवान मनशाक रचलो देवाचो एक ल्हानसो अंश संवसाराक आयला संपूर्ण न्ही देव संपूर्ण जावन मनशा मुखांत संवसाराक येवना संपूर्ण जावन आयिल्लो तो जेजू थंय पूण जल्माल्या हर एका मनशा थंय देवाचें सारकें स्वरूप आसा देखून एक अंश जावन एक ल्हानसो वांटो जावन एक ल्हानशें आयोटा म्हणटा आमी जावन देव संवसारांत आसा आयला देखून हांवें तें कांतार तुमकां करून दाखयल्लें सांगिल्लें आत्मा परमात्मा का एक अंश है संसार के हर आत्मा का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा कित्याक म्हळ्यार मुखार जेजूसें रुजू करून सांगता कोणाक देवाचें उतार प्राप्त जालां म्हळ्यार देवाच्या उतरा मुखार देवाचें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हळ्यार कोणाक कळीत जालां तांकां देव म्हणून आपयला म्हणटा जेजू ऐका मुखार मुखली वळ जेजून जाप दिली तुम्ही देव म्हणून हांव सांगता ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयलेली आसात तुम्ही देव म्हणून हांव सांगता ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत आसलें तुमी नेनात गे जर देवाचे उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देवाचे उतर प्राप्त जावचें म्हळ्यार कितें उतार मनीस जावचें शब्द जो म्हणजे लावस्वरी 1:14 देवाचे उतर प्राप्त जावचें म्हळ्यार केवळ कानांनी आयकोवचें न्ही देवाचे उतर प्राप्त जावचें म्हळ्यार जे उतार आसा तुमी आयकल्लें तें तुजें तें म्हजें तें मास जायचे मनीस जायचे जिवीत जायचे आनी त्या कितें जाता आयका आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो देखून आतां पाटी ओके शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यान म्हळ्यार अर्थ कितें तूं आनी हांव आमी देवाचें सारकें स्वरूप केन्ना जोडटा जेन्ना देवाचें उतार तुजें थंय मास जाता जिवीत जाता आमी देवाचें रूप जाता देवाचें सारकें जाता देवाचें स्वरूप जाता देवाची खरीं भुरगीं जाता देवाचें भुरगीं म्हळ्यार कोण देवाचें सारकें स्वरूप तुजें थंय आयिल्ल्या वेळार आमी देवाचें भुरगीं जोनच्या पयल्या पत्रां वचप 3 उली 1 आनी 2 1 John chapter 3 verse 1 and 2 खरेंच आमी देवाचीं भुरगीं कित्याक आमी देवाचीं भुरगीं कित्याक आयका पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला पळय देवाचो मोग आमचे थंय आयिल्ल्या वेळार देवाची कृपा आमचे थंय आयिल्ल्या वेळार देवाचें सत आमी मानून घेतलेल्या वेळार हांगा वस्त्र वेळार तुमकां कळना देव म्हळ्यार कोण मोग देव म्हळ्यार कोण सत देव म्हळ्यार कोण शांती देव म्हळ्यार कोण उजवाड देव म्हळ्यार कोण जीव देव म्हळ्यार कोण
सकत देव म्हळ्यार कोण जानवाय देव म्हळ्यार कोण काकळूत वय मू देव म्हळ्यार आत्मो वय की न्ही हे सगळें तुजें ते म्हजें ते आमचे देवाचे उतार मानून घेतलेल्या वरवीं आमी आपणायतना आमी जाता देवाची भुरगीं देवाचें सारकें स्वरूप आमी आपणायल्या वेळार आमी जाता देवाची भुरगीं हांवें एक मॅसेज वाचली मन जाती जल्म दितात मन जातीक वय मू वय की न्ही मन जाती सुकण्यांक जल्म दितात ते सुकणी जल्म दितात माशली जल्म दितात पूण हे मनीस कित्याक जल्म दितात हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांवांक म्हणून समजना तुमकां मन जाती जल्म दितात मन जातीक सुकणी जल्म दितात सुकण्यांक माशली जल्म दितात माशलेक खंयची क्रिमिकिटां आसात जल्म दितात त्या क्रिमिकिटांक पूण हे मनीस कित्याक जल्म दितात हिंदुवांक क्रिस्तांवांक आनी मुस्लिमांक आनी सिखांक आनी कोणाक मनीस कित्याक मनशाक जल्म दिना म्हणलें सवाल तुमकां समजना आज आमी मनीसांव जल्माचे मात देवाचें सारकें स्वरूप आमी आपणावन जियेसे ही जात कात हे धर्म वो पंगड न्हय हें सगळें आमकां गरज ना मनशान मनीसांव जियेसे मनीस जाल्यार मनशान देवाचें सारकें कितें म्हणलें समजून तें आपणायचें त्या दळा आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची पण कितलें सत आसा पळय जेजूच्या उतरांत उतार प्राप्त जाल्ल्यांक कितें म्हणा जर देवाचे उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयतात तर आनी पवित्र पुस्तकाचे उतर केदींच भोंगूंक नजो पवित्र पुस्तकांत कितें आसा कळ्ळां तुमकां सत आसा हर एक सत पवित्र पुस्तकांत आसा आनी सत तुका सुटका दिता जिवीत दिता आनी जेजूच म्हणटा पवित्र पुस्तकांतले उतार केदींच भोंगूंक नजो म्हळ्यार पोट न्हय पवित्र पुस्तकांतले उतार केदींच भोंगूंक नजो म्हळ्यार नासान वचोंक नजो आमी वाचता न्ही मार्काच्या वांजेलान 6:13 मार्क चॅप्टर 13 वर्स 31 हय सूर्य अंतरतलो पृथ्वी अंतरतली आकाश अंतरतलो सगळें अंतरतालें भोंगूंक नजो म्हळ्यार देवाचें उतार केदींच अंतरचें ना म्हणलो अर्थ मार्क चॅप्टर 13 वर्स 31 अंतराळ आनी भूमी सरतली भूमी सरतली पूण म्हजी उतरां केदींच सरची नात देखून पवित्र पुस्तक केदींच भोंगूंक नजो म्हळ्यार अर्थ तो भोंगाना देवाचे उतार केदींच फोट न्हय देवाचे उतार केदाळा क्षणिक तात्कालिक या काळाक मात्र न्हय सदां काळ आदीं थाव नासा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उतार आयकून हांसून जिये आदीं थाव नासा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उतार आयकून हास आमी भागी भाव भयण केदाळ आमकां देवाचें उतार प्राप्त जालां त्या घडये येता न्हू आतां कितले आमी आनी मुखार आयकोंक आसा आयकोंक आमी येत्रेक आमी निजायकी भागी आतां साबार जाणांनी तुमी हांगा उल्लेख केला वस्तेरेतेर वेळारी उल्लेख केला कितले कडेन आमी गेल्या खंयसर आमी गेल्या पूण अशें देवाचें उतार आमकां समजोवच्या रितीन अशें देवाचें उतार आमकां जिवीत दिवचे रितीन अशें देवाचें उतार सर सता मिस्तर गूट आमकां उडापे करचे रितीन खंयसर मेळोंक ना हांव म्हजी वड विकुल्यान कित्याक आमकां उगडापेन जालां देखून तें आमी तुमकां उगडापें करयत ना जाल्यार जायना कित्याक आमी तें उतार सत म्हणून मानून घेतलां देखून हें उतार जिवीत म्हणून मानून घेतलां देखून सगळें अंतरतालें हें उतार अंतरचें ना म्हणून हांवें मानून घेतलां देखून आज ह्या रितीन तुमकां धैर्यान आमी परगट करता जर हांवेंच मानून घेवंक ना जाल्यार आय डावट आय एम आवट यू डावट यू आर आवट वय मू पूण आय बिलीव आय लिव यू बिलीव वी ऑल लिव पळय आनी आज कितलो संतोश कितले आमकां न्ही सतां वरवीं कितलें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभला देखून जे चवता तांणी सत मानूंक ना तांणी होगडायलें तूं आनी हांव आमी सत मानता आमी जोडला मुखार आयका तर म्हाका बापानच धाडला आसता
हांव देवाचो पूत म्हूण म्हळें देखून हाणें देव निंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचे. नाही आदल्या शिकोण्यान सांगला हांव म्हज्या कुशेन येवंक ना म्हणालो जेजू. म्हाका धाडला कोणें? बापान. हांव म्हज्याच कुशेन येवंक ना देखून बापान म्हाका धाडला आसता हांवें कशें म्हूण येत. कितें वाचलें? तर बापानच म्हाका धाडला आसता हांव देवाचो पूत म्हूण म्हळें देखून हाणें देव निंदा केली म्हूण तुमी कशें सत म्हणचे. उलयलो पिलाता मुखार जेजू सत उलयलो. कित्याक जेजू फटगी कोणाक धाडला जेजूक? वडोले आमी सांगलें देवान बापान संवसार इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक बापान धाडला. आनी ताणें धाडला देखून कशें पळय जुजेन सांगलें न्ही की जुजे जाकोबाचो पूत म्हाका बापान धाडला तुमचे वस्तून येवंक. सत उलयलो तो. ताणी मात्र हाका धरलो आनी बांयत उडयलो न्ही. आनी त्या मिदियानाक तांकां इकलो न्ही इस्मायल तांक. आनी तांणी तांकां व्हेलो खंय जिता वय मू. पूण तो सत उलयलो की ना. सत उलयल्यार ताका कश्ट आयले की ना. पूण निमाणें तोच जिखलो की ना. ताजे भाव जिखले की. ताका बांयत घाल्ले जिखले की. ताका विकले जिखले की. ताका इजिप्ता धाडिल्ले जिखले की. कोण जिखलो? सोंसणी काय जाय तितलेच आमी जिखता. आमी जिखता. हें सत आमी मानून घेवन त्या सताक आमी धरून रावता जाल्यार आमी जिखता. हांगा जेजूय जिखता. पूण ते उपराटल्यात. हांव देवाचो पूत म्हणल्यात हाणें देव निंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचें. तांकां देव निंदा पूण जेजू उलयलो सत. आनी हांव म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सत मानी नाकात. वय तो सगळें बरें करनत गेलो. हांगाय तुमकां स्वता मिस्तर गोट उगडापे जावन सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक आमी तुमकां वायट शिकयता बरें शिकयता. हांगा खंयचे म्हणी खंयचे रितीन तुमकां वायट शिकयलें जाल्यार म्हज्या नदरेक या म्हज्या म्हणटात जतने काडात तुमी. हांगा सगळ्यांक आमी कितें शिकयता? आतां हें तुमकां समजता जाल्यार जेजू सगळ्यांक बरें करनच गेलो वय मू. जाल्यार तुमी कित्याक म्हाका म्हजी निंदा करतात म्हणटा तो. आनी पूण ती हांव करता वय जाल्यार तुमी म्हाका सत मानिनात तरी हांव करता तें पुणी सत माना. वय तुमी ती काम आसत पूण हांव कितें करता तें म्हाका सत मानिनातल्यार व्हडणी म्हजी कामां पळोवन म्हाका सत माना. देखून सभार पोटी सभार जाण हांगा कितें जाता सभार जाणांक कळीत ना वय मू. आयल्यान कितें आतां तुमकांच पयले पटी आयल्यांक मागीर वस्त रितीर केल्या उपरांत मागीर तुमकां वय गी आमकां बेस्टन्स सांगून दवरले. आमकां बेस्टन दवरले. आमकां बेस्टन्स वचनाका म्हणून न्ही गी धमकी दिल्ली. पूण हांगा आयल्या उपरांत सभार जाणांक ಎಂತ ಬಾಂಬೆನ ಲಿಪೋನ್ असलें जाता. तांकां उगडापी जाल्ल्या नंतर वाव हांगा जेजू तेंत म्हणल्यार म्हाका सत मानिना जाल्यार व्हडणी तुमी म्हजी कामां तरी सत माना. आनी तवळ बाप म्हजे थंय तशेंच हांव बापा थंय आसा म्हूण तुमी मानून घेतल्या. कित्याक म्हळ्यार मनशावर ही कामां करूंक जायना. असाध्य. असलीं कामां असली सोंसणीकाय असलो मोग हांवें सांगला न्ही असलो त्याग असलें खाली म्हणटा भगवंतपण पयतपण मनशाक जायना आपणावंक. देखून जेजू म्हणटा त्या जाल्यार तुमकां कळटलें. कितें कळटलें? बाप आनी हांव बापा थंय हांव बापा थंय आनी बाप म्हजे थंय बाप म्हजे थंय आसून बाप ही कामां करता तुमकां कळटलें. सभार पुटी हांगा तुमकां सांगल्या वेळार तुमकां तुमी कितें म्हणटा म्हणून हें आमचें काम न्ही. हें पवित्र आत्म्याचें काम. कित्याक मनीस जाल्यार संवसारी मनशाक अशें हें काम करूंक असाध्य. तुमी जाणात संवसारी मनशाक असलें काम करूंक अशें काम करूंक असाध्य जायना. देखून तो असलें स्वता असलें गुट असलें मिस्तर अशें तुमकां समजा सारकें उगडापण करता जाल्यार कोण संपूर्ण स्वताक वन पायतलो कोण? स्वताचो पवित्र आत्मा. स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या उजवाड फांकय. स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सुर्या. जेजू तांकां समजयल्यार तांकां समजना. हांव आनी बाप एकच बापूच म्हजे थंय राव आनी कामां करता म्हळ्यार ते कितें म्हणाले? आनी हे तुमच्या मनांत चड आनी चड रिगतले. तितल्यार जो देव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागला ना तांकां फाती येवंक नाका. ताका स्विकार करूं नाका. कशें आमच्या समाजांत आसात आमच्या कुटुंबांनी आसात तीच परिस्थिती भाव म्हणजे जुदेवांची ती परिस्थिती आमच्या कुटुंबांत आतांय आसा. आमच्या समाजांत आतांय आसा. तांकां सत मानूंक नाका. तांकां देवाचे उतार स्विकार करूंक नाका. तांकां कोणाचे उतार स्विकार करूंक जाय? संवसाराचे या संवसारी मनशांचे.
जेच्या काळार रस जाला देखून आमकां देवाचें उतर आयकता आमकां धैर्य मेळ्ळा जाय संवसारी मनीस कितेंय म्हणून दी तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाला तुका आनी म्हाका आमकां सुटका लाभल्या मात न्ही आज व्हडले एका भयणी म्हणल्या बरी म्हाका देव कोण देव सारको कोण हांव कोण म्हणलें कळीत जाला देखून आज म्हाका स्वतान सुटका दिल्या रूप रूप म्हज्या दोळ्या मुखार सत समजोवच्या रितीन म्हाका उगडापेन जाला पूण ते कितें करतात परत्यान ते उपराटले आनी पूण जेजू तांच्या हातांतलो सुकोन गेलो तो परत्यान योर्दान उतन जुवां वादी स्नान दिवन आसलेले ते सुवातेक पावलो तांच्या हातांतलो तो सुकलो जाल्यार जेजून करचें काम ताणें रावोंक ना आनी बेश्टयल्या रे आनी पातोराक दाखयल्या रे जेजून ताणें करचें काम रावयलें बदलाक जुवांव स्नान दिवन आसलो त्या जाग्याक जुवांव पळय जिनी बदलिया जर किंच्या राज लागीं पावला म्हणून लोकांक तयार करतलो थंय वेता आनी कितें करता जायतो लोक ताचे सरशी आयलो ते म्हणटाले जुवांव कसलें ससर केलें ना कित्याक आतां तांकां कळ्ळो फरक जुवांव मदें आनी जेजू मदें आतां कळ्ळें तांकां फरक जुवांव आमकां शिकोवन दिल्ली पळय जिनी बदला आमी वाचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचप 3:2 आनी 3 मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 2 and 3 तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला अशें आरण्यांत मुखली वड ताचेच विशांत ते इसाया प्रवाद्यान सांगले आरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट वो ताळो कोण आसो जुवां बोब मारतलो मात्र पूण आतां हांगा लोक जेजू फाटल्यान गेला कित्याक आतां फाटी आनी वास जायतो लोक ताचे सरशी जायतो लोक जेजू सरशी आयलो कित्याक ते म्हणटाले जुवांव कसलेंच असर केलें ना पूण ह्या मनशा विशांत जुवांव सांगले सक्कडी सत जालें पळया न्ही ह्या मनशा विशांत खाली जुवान सांगलें जुवान कसलेंच असर अद्भुत विज्मीत अजाप करूंक ना वय मू पूण जें कितें जुवान सांगलें सगळें कोणा तें रुजू जाला सत जाला जिवें जाला संपूर्ण जाला पळया न्ही देखून लोक जेजू फाटल्यान वेता पात्रयतले थोडेच पूण जेजूक आयकतले जायते तुका आनी म्हाका आमचे निंदा करतले थोडेच पूण जेजूक वळखले जायते देखून कोणाच्या पक्षान तुवें आसाजे कोणाच्या सहवासान तुवें आसाजे कोणाक सांगाता म्हणून तुवें जेजूच्या एकवटांत रावून ते जिवेचे जोडेचे आज तुज्या मुखार म्हज्या मुखार आमच्या मुखार 21 आसा देखून सत जाणां जाल्यार आमकां हर एकल्याक आज जिवीत प्रत्यक्ष जालां कोणा तें जेजू तें बरो न्हू तो ज्या मापान तें प्रत्यक्ष जालां तें आनी चड आनी चड जोडचे खातीर आनी चड आनी चड आमी आपणावच्या खातीर देवाच्या उतराक आमी स्विकार करया त्या देवाच्या उतरांत आमचें जिवीत बांदून हाडया मात्र न्ही जेजू सुवें सदांच एकवटांत आमी रावया हें सभाग तुजें म्हजें आमचें सर्वांचें जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन भेटैतानी काणीक बापा उन्या वैनाची भक्ती समर्पितानी काणीक मोगाची काणिका संगी भेटैता जिणी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणीक ही आमची मोगा सोर उपकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी वर्जिणी आमची कृपा दी जिणेवच्या जिणी मोगाची म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदांत देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपोत सबच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव सर्गीच्या मोगाळ बापा तूं समचो रक्षक आनी शिक्षक तूं समचें बळ आनी खोटें देखून आमचो विश्वास तुजेर दवरून तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपद वेदरान सस्नाच्या देवा
सर्व काळीन सर्वांतय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून ते सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मन हेसालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश मरान सोंसलें मरणाचेर जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण ताणें उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा कोरस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या सगळ्यांच्या कुसाची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्मरा सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी कायात ती म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारो उरतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगळ्यात परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेच्या मरणासां ताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता हो जिविता सोंडी सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देव परजेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावट समय आमचो बावट घट करतीर कर त्यास एकवटान आमी जय शंकर त्यास उजवाडान आमी सला शंकर आनी त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीचे तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेज तांची तूं दया कर म्हण आमी मागता आमकां आमरे देवाची संगती बागेन धर्मतान सर्व काळें तुका मनवल्यान आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंद्रच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशेंच तूं आमची पापां भोगोस आनी आमकां काळजांत पडूंक दिनाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले सर ताच्या मारेकार कॅसाच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशालकाय आनी तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमाण ठिकाणी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजी त्या राजवर्सले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाची शिळी संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुणान रगत आमी सेंक वेता ती आमच्या जट्याने कॅस ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बल्याकेन वकात तेन जावं. पळया जेजू देवाची ती शिळी संसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आम्ही सर्व सुभागी. क्रिस्तची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांभाळू. आमेन. सुमिया तुझो मोग करता तुझ्या मोगांत हांव जियेता. सुमिया तुझो मोग करता तुझ्या मोगांत हांव जियेता. कांती पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेन हांव रावता. कांती पोळी भक्ती पोळी तुझ्या सेवेन हांव रावता. आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो भरवसो. आसरो मोजो आदार मोजो तुंच मोजो भरवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो. प्रार्थुया. भोव मोगळा बापा तुका खऱ्याकाने जा देवाक वळखल्या घडये तर आमच्या त्यातल्या भेम फिरांत कावजीने आखान तुवें सगळी पयस केल्याय आणि तुजेर भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास दोन जियोंक तुवें आमकां वाट उक्ती केल्या आसता. येस भावार्थान येस भरोशान विश्वास पुना जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सर्पोत वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वेच्या कामांचेर तशेंच हांगा येवन देवाचें उतर आयकोन जेजू स्वीकार केला सर आमच्या भाव भयणांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे